जीवावाक्या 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 घडीत रानांत एक जैत रूख आसलो खंय पूण केदाळाय बेजार आयत खंय रुखाक बेजार आय कित्याक म्हळ्यार म्हजेर फळां जायना न्ही म्हणून खंय देगेन एक दाखांची वाल आसली खंय दाखो जातात ती खाय बारी बेजार आय खंय म्हज्या पेंगटाक बोळ ना न्ही आनी एकल्याक सुतूर काडनंत वयर वचचें न्ही म्हूण ताका कंत खंय मागीर एक धाकटें एकलें डेझी प्लांट हाडलें खंय केदाळ आपल्यालें नाचचें खंय उठचें खंय धांवचें खंय सगळ्यान भोंवचें मागीर दोगांयनी एक दीस एक मिटींग पुरा करून विचारलें खंय तूं कित्याक इतलें खुशाली आसाय आतां हांव इतलो जैता म्हाकाय बेजार जाता म्हजेर फळां जायनात वाल म्हणाली खंय म्हज्या पेंगटा कांय व्हडलें बोळ ना म्हाका नीट रावोंक जायना हांवें आनी एकल्या असो सापोट काडून जायचें देखून डेझी म्हणालें खंय देवाक डेझी प्लांटच जायचें आसलें देखून ताणें म्हाका रचलां आनी हांव म्हजें काम करतां म्हाका वच्चो संतोश म्हणालें खंय मागीर रुखाक आनी वालीक समजलें आसतलें मोगाच्या प्रत्येक जावन युवाजनांनो वडिलांनो आमचें तरणाटपण आमी संतोशान जियोंक जाय आनी तरणाटपण एक अंतर जाता म्हूण बगता आमकां मागीर तें मुंदरून जियोंक जाय आनी हें समजून घेवंक पवित्र पुस्तकांत हे दोग या तेग तरणाटे मनशांच्या विशयांत मोठ्यान एक झळक पयलें पोरण्या सोल्ल्यांतलो जुजे भावांनी ताका वायट चिंतल्यार वो वायट चिंतिना बांयंत घालो जाल्यार तो भियेना फोतिफराच्या घरा ताका समस्या उदेल्ल्या वेळार तो चंचल जायना जैलान ताका घाल्ल्या वेळार देदेस्पोर जायना भावांचेर पारीकपण कान घेना एका तरणाट्याची लक्षणां ही आज आमी आमची करून घेवंक प्रयत्न करया दुसरो एक तरणाटो मोइसे पराव्याच्या रावळेरांत आसतनाय तो आपणाक आपूण कितें गे म्हणलें विसरूंक ना ताका उपरांत एका हंताक पावता आसतना रावळेर सोडूंक पडटा पूण तो कॉम्प्रोमायज करिना जळतें बोलें पळयतना तो वगेत्त बसना जानवायेन भरता फाराव्या कडच्यान वचोंक धैर्य घेता उपरांत 100 लाख लोकांक भायर हाडूंक देवाचेर अखंड पातयेनी दवरून भायर सरता ही लक्षणां आमी तरणाट्यांनी आमची करून घेवंक जाय तिसरें दानियेलीच्या जिवनांत जायतें शिकोवंक आसा पवित्र पुस्तकांत तें सुरू करतना म्हणटा दानियेलान सांगलीं उतरां आडवारलेलें देवान आडवारलेलें खायना म्हणटा तो खावंकी खायना पियोंकी पियेना सगळ्यांनी असलो एक निर्धार केल्यार भोव बरो बोंब्यांक नमस्कार करिना आनी त्या पासत उपरांत पळया तो सिंहाक तो भियेना सुजान्नाक थंयसर जिवेशी मारूंक पळयता आसतना पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन उबे रावन उलयता सत आसलें आसा तशें सांगता आनी ह्या मरिफात सुजान्नाक नवें जिवीत मेळ्ळें कोणें अन्याय करूंक चिंतलें तांकां दोगांयकी जिवेशी मारलें आनी तिसरो तरणाटो आमचो सुमी जेजू क्रिस्त ताणें आनी एका तरणाट्या सशीन येवचें आयचें वांजेलाचें वासाप पवित्र थंयसर स्नान घेवंक जो हांव म्हणटा अशें कित्याक अशें जावचें नजो तुवें म्हजे कडच्यान येवचें न्ही हांवें तुजे कडच्यान येवंक जाय आनी तो जेजूची उतरां पळया देव आज कितें जारी करूंक आशेता तें जावं दी हें अशेंच जावंक जाय हें अशेंच जायजेच तूं आज म्हाका स्नान दी आनी पवित्रोत्मो आयिल्ल्या वेळार थंयसर तीं उतरां मोगाच्यानो सक्कड युवाजनांच्या काळजांत मनांत ही आज रोंबा जाय आमच्या मोतींत एक खिळो मारले बरी आसूंक जाय ही आमी विसरूंक जायना वो म्हजो पूत म्हाका चड मोगाचो म्हाका मांडवाला हे तिनी शब्द म्हजे थंय आनी तुमचे थंय हें सत जाय जाय मोगाच्यानो हें जिवें जाय जाय हे शब्द आमकां सदांच आयकोंक मेळा जाय देवानी म्हणा जाय आमच्या घरच्यांनी वडिलांनी हे शब्द आमकां पळोवन म्हणा जाय वो म्हजो पूत हें म्हजें दूं म्हाका चड मोगाचें म्हाका मांडवाला ताचो अर्थ तुमीच करून काणग्या खंयच्या रितीन आमी आमच्या वडिलांकी मानवोंक जाय देवाकी मानवोंक जाय आनी ताका उपरांत उपादेशाच्या पुस्तकांत आज आमी 11वो अध्याय वळ 1 ते 10 म्हणसरी ह्या तेगा चौगां तरणाट्यांनी पवित्र पुस्तकांत कितें केलां तें आमी पळयलें उपादेशाचें हें पुस्तक युवाजनांक तरणाट्यांक कितें करी जाय गे म्हूण सांगून स्पश्ट 1 ते 10 म्हणसर थोड्यो तांच्यो गरजेच्यो संगती पळोवया पयली वळ उदकाचेर तुजो उंडो उडय म्हणटा
उदकाचेर उडयल्यार किरोन चलता पूण ताका मस्त गुंडायेचो अर्थ आसा कितें बी एडवेंचरस बी कॉन्फिडेंट पाद्य नाका पेद्दाबरी करिनाका भियान कितेंच करिनासतना रावनाका उदकाचेर तुजो उंडो उडय म्हळ्यार असो अर्थ हो मोगाच्यानो पवित्र बरे नारणे आणखी जायतो अर्थ दिला पाद्योनून रावचें खंयचेंत करनासतना म्हाका जायना अशें सांगून रावचें न्ही आमी खंयच्या एका कामाक देवोंक जाय आनी कितें करी जाय म्हणल्या विशांत ओजया प्रवादी 10 अध्याय ओळ 12 प्रामाणीकपण ओंप म्हणटा आनी द्वितीय नियम 20 आनी 4 अध्यायी ओळ 19 म्हणटा पीक लुवतना तुका धाराळ मेळटलें पीक लुवतना पोड उरलें हाडूंक वचनाका हर एका हंताचेर बरें करूंक आमकां एक आपोवणें दिता तेंच तें बरेंपण आमी ओंपी जाय दुसरें 7 या 8 जाणांक तुजो उंडो वांटून दी एकल्याक 2 जाणां बरें केल्यार पावना मोगाच्यान आमी आमची जबाबदारी मस्त आसा देखून म्हणटा 7 या 8 जाणांक तुजो उंडो वांटून दी तांकां वयर काड देवान दिल्लें वांटून घे बरे दीस रावणान फाल्यां तुज्या कुमकेक ती येवंकी पुरो आज तुका जर तर देवान कितेंय एक अवकाश दिला कोणाकल्याक हात धरून वयर उखलूंक अवकाश दिला जाल्यार तो सोडिनाका आज कितें तुका करूंक जाता जाल्यार फाल्यां हें म्हणनाका कित्याक म्हळ्यार फाल्यां तो येत तूं आसाय गी म्हूण कळीत ना आज रातीं तुजें वारें गेलें जाल्यार तो येवन राखो रावतलो तूं नाय मोगाच्यान पवित्र पुस्तकाच्या उतरांक गुंडायेन आमी वचोंक जाय मुखार म्हणटा मोडां वारें पळोवन रावनाका मोडां आनी वारें म्हळ्यार तिके भिरांत दिसता आमकां वारें पळयल्यार केदींच ओंपिना म्हणटा पुस्तकांत कुपांचेर दीस लावल्यार ताका कांय लुवोंक मेळना भात ओंपता आसतना वारें आयलें जाल्यार ओंपुल्लें आनी एक कडेन वेता देखून ओंपिनान थोडो वेळ पूण तूं वारेंच पळोवन रावशी जाल्यार ओंपचें केदाळा मोगाच्यानो वेळ एक करेक्ट एक परफेक्ट टायम आयलो म्हूण सावन केदाळाय ना आमी मिनत करची आमी मुखार वचचें प्रयत्न आमी करचें 5वें 4थें आवयच्या गर्भांत देव काम करता तशें आमच्या हर एका वावराक देव आदार दिता युवा जणांनो भिवचें नाका आमी आमचो वावर करता आसतना कितेंय करतना धैर्यान मुखार येचें देव आदार दिता कितेंय करतना धन आनी मोन लावन कर मुखलीं उतरां पळया फोंडांत कामी ना चिंतापी ना जानवाय ना म्हळ्यार संवसारांत ग्रेस्त जागो म्हळ्यार सेमिस्त्र खंय कितल्यो पुरो आलोचन्यो आसल्यो कांय करनासतना पुरा मातयेक सारें जालें न्ही तो इतलो बरो मेंदू आसलो कुंभ जावन गेला न्ही गे मातयेंत देखून उतरां पळया थंयसर पोंडांत काम ना चिंताप ना जानवाय ना जर आज आमी घटमूट आसांव जाल्यार कांय तरी करूंक जाता ही सकत बेश्टें पाड करची न्ही मुखार म्हणटा हें सगळें करतना तुज्या रसनाराक विसर नाका खावचें जेवचें देवाचेंच देणें म्हणटा घट्ट जेव जर तर देवान तुका दिलां जाल्यार का जेव तरणाटपणार संतोशान जिये तुजें काळीज उल्लासूं काळजाच्या अत्रेगा प्रमाणे जिये दोळ्यांचे आशे प्रमाणे जिये आशात दोन रावचें न्ही कितें करूंक आमकां एक आशा आसा जोडी जाय मेहनत करी जाय तें आमचें हासील करना म्हणटात तें आमचें करना आमी घे जाय मोनांतलीं खोटी चिंतना कान उडय नेगेटीव चिंतना रिवेंज कानगोवचें रागान आसचें हें गरज ना मोगाच्यानो कुडींतलें दूख कान उडय भलायकी सांबाळ देदेस्पोर जायनाका म्हणटा आनी मुखार म्हणटा तो लास्टाची वळ तरणाटपण आनी काळे केस व्यर्थय म्हणटा ताका एक अंत येता ताकाय एका हंता उपरांत तरणाटपण उरचें ना जावंक पुरो एक 70 वर्सां जाताना मागीर कसलें कांय करूंक जायना पयलें कितें कांय करून दवरलें आसल्यार कांय इल्लेशें खावचें कांय इल्लेशें मिसाकांनी येवचें 4 जाणां कडेन बरें उलोवचें पूण तरणाटपणार कितें करूंक जाता तें हर एकल्यांनी करूंक जाय आनी ता मुखल्या निमाण्या भागाक तर हांवें आनी तुमी कितें करी जाय ह्या सवालाक आमी जाप सोदूंक जाय मोगाच्या युवा जणांनो हांगा थोडीं भुरगीं आसात वडिलांनो आवय बापायनो थोड्यो गरजेच्यो संगती कितें करी जाय हर एकल्यांनी बरें शिका जाय एक 16 वर्सां जाताना 10वी जाता 18 जाताना PUC जाता ताच्या उपरांत 4 गी 5 किंवा 6 वर्सां म्हणटना 22-23 वर्सां प्राय जाताना मनशाचें शिकाप जालें मनशान आपल्याच्या पांयांचेर उबें रावूंक जाय हर एकल्यांनी तांच्या पांयांचेर उबें रावूंक शिका जाय मोगाच्यानो हें जाता आसतना मूत्र उडास दवरा
दिसाक भुरग्यांक हें भारी गरजेचें शिकायचें. खाली बूक मात व्हडले व्हडले वाचत्यार पावना. आमचो पळयत पुस्तक एक धाकटी एक बूक आहा आमचे लागीं. दिसाक एक अध्याय वाचल्यार 4 वर्सांनी एक पोटी वाचून जाता. दिसाक एक अध्याय वाचल्यार 4 वर्सां लागतात. आतां सुरवेर भुरगीं ल्हान म्हणचीं त्या एक 10वी जाताना म्हणी वाचूंक सुरू केलें जाल्यार डिग्री जाताना एक पोटी सगळें जालें गी. मागीर रावोंक ना. मागीर हर एक हांगा आसल्या वडिलांनी देखून बरें करून शिकचें म्हूण सांगल्यार खाली सोशल स्टडीज मात न्ही, धार्मीक स्टडीजय आमी शिकोवंक जाय. उपरांत एक 25 जाताना सुदारणे कामाक पावता. बरें काम करी जाय. मोगाच्यान कित्याक म्हळ्यार एक 30 वर्सां जाताना एक बरो फुडार घेवंक आसा. एक सेटल जावंक आहा जिनियन. जावं दी एक धार्मीक या लग्ना जिवीत या कितेंय तें जावं दी बरी एक तयारी करूंक जाय. मनशान काम करूंक केल्ल्या दिसा सेविंग्स करूंक प्रयत्न करूंक जाय. तो वळ मात्र एक वेळ येतलो देखून उडास दवरया मोगाच्यानो. काम करन खावच्या वेळाचेर बसून केलें जाल्यार एक वेळ येतलो बसून खावचो त्या दिसा मागोवन भीक मागोवन खायचे पडात. हें उडास दवरी जाय. तरणाटपणार संतोशान जिये. तुजें तरणाटपण मुंदारून जिये. देखून बरें खावचें मनशान खायचें. बरें जेव बरी न्हीद काड. मनशाच्या भलायकेक भोव गरजेचें. नाका जाल्लें खावन या न्हीद खोळोवन भलायकी पाड करून घेवची न्ही. मोगाच्यानो हर एका मनशाक 6:30 तावन 7 वरांची न्हीद गरज आसा. हांगा असले आमकां सगळ्यांकी भुरग्यांक केली चड देखून वेळ कर न्हिदोवन ना जायना. भलायकी पाड करून घेवची न्ही. पळोवन रावं नाका. कार्याक देव कित्याक म्हळ्यार हर एका मनशांनी काम करी जाय. थोड्या तेंपा आदीं एक एकलो सांगाती याजाक म्हणालो खंय एका मोरणाच्या मिसाक गेल्लो. थंयसर एक मनीस तरणाटो मनीस मोरान पावल्लो खंय कसो गोत्तू ना. मागीर म्हणटा आसतना म्हळें खंय आमचो भाव मेला कितें सोडून गेला. आमचो भाव मेला कितें सोडून गेला. सोडून गेला मात्ती गोबोर म्हणालो खंय एक विधो बायल आनी 2 अनाथ भुरगीं. ह्या मनशान कांय सोडूंक ना. मोगाच्यानो हर एका मनशान हें मोतीन दवरलें जाल्यार जायत्यो संगती आमकां कळोवंक आसात. उदार जा. तुजेंच बरेंपण पळयनाका. भलायकी त्राण पयशे काळे केस सदांच ते उराणांत. समाजांत मोगाच्यान आमकां हर एकल्याकी गौरव जाय. आमकां जर तर कितेंय काम करूंक जाता करी जाय. जावं पुरो वाड्यांत एक गुरकार एक प्रतिनिधी धैर्य घेवया. 4 जाणां मुखार आमकां एक मान मेळा जाय. मोगाच्यानो 4 जाणां आमकां मानून घे जाय. ह्या भावा मरीपात भयणी परिपात बरेंपण जाता म्हणून देवाची खुशी कर. हर एकल्यांनी म्हणूंक जाय हो एक बरो मनीस देवाकी मानवाला आमकांय मानवाला. हे थोड्यो संगती आमी करता आसतना आमच्या जिणयेक एक अर्थ येता. जर तर आनी निमाणें जर तर 40 60 वर्सां जाल्ले बरी केल्यार तुजें म्हातारपण तूं मुंदरून वेतलें. 40 म्हातार जालो आनी तुका मरोंक आनी 40 वर्सां आसा. म्हातारपण मुंदरून वेतलें. पूण 60 तूं 40 बरी दाखयशी जाल्यार तरणाटपण मुंदरून वेतलें. ह्यो थोड्यो गरजेच्यो संगती मोगाच्यानो थोड्यो गरजेच्यो संगती आमी पळयता आसतना पवित्र पुस्तकांतले तरणाटे आमी पळयले. देवाच्या उतराचेर अखंड पातयेनी दवरले. आमकां आज आमच्या उपदेशकाच्या पुस्तकांत भोव गरजेच्यो थोड्यो संगती आमकां सांगल्यात. परत परत वाचा. तुमकां कशें आनीक नवो अर्थ दिता तेंय पळया. निमाणें आमी कितें करी जाय. बरें करून शिका जाय. हांगा आसात भुरग्यांक उत्तेजन दिया. बरें करून शिका जाय. पांयांचेर उबें रावा जाय. 4 जाणांक ते म्हळ्यार 7 जाणांक एक 4 जाणांक म्हणी आमी बरें करी जाय. उपरांत फाल्यांचे दीस एक पाळ येतलो आमकां व्हडलें काम करूंक जावचें ना. कोणी कामय दिवचें ना. त्या वेळार कितें कांयलें जोडुल्लें आसा. कोणाच्याच मुखार हात उदारे करिनासतना कांय इल्लें जोडून दवरलें आसा. तेंय फाल्यां आमकां खावंक मेळोंक जाय. तें अनुभव करूंक जाय. असल्या भोगणांनी मोगाच्यानो पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचेर अखंड पातयेनी दवरून आमचें जिवीत तरणाटपणारच संतोशान समाधानान तृप्तेन जियोंक प्रयत्न करया. आमेन.